तोर घालून सुंगटांचें हुमण करता आनी इसवण फ्राय करता। सुंगटां घेतल्या ती 2-4 खेपो धुवन उजरोवन घेता। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1.5 कप सोय, 20 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर आनी 1 कांदो हे सगळें मिक्सरान घालून इल्लें उदक घालून वांटून घेवपाक जाय। एक तोर घेतला, ते तासून तेजी 2 कापां करून ते कुडके करपाक जाय आनी ते मिठाक लावन दवरता। उरलेले तोर फ्रिजान दवरल्यार जाता, पूण तासून दवरूंक जायना, तशेंच दवरूंक जाय। गॅसार तवली दवरून 2 चमचे तेल घालता। 1 कांदो घेतला, तो बारीक चिरून घालपाक जाय। कांदो बरो मातसो तळसून घेता आनी मागीर ती उजरायिल्ली सुंगटां घालता। सुंगटां उजरायिल्ली ती सगळी घालिना, थोडीच घालता आनी थोडी दवरता। सुंगटांय घालतकूच 2 मिनटां तळसून घेवपाक जाय। आतां तितून वाटल्या ती मिरसांग घालता। आतां त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता। आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणें दवरपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। मिठाक लावन तोराच्यो शिरो दवरलेल्यो त्यो धुवन घालपाक जाय। तोर घालतकूच 5 मिनटां शिजोवंक जाय। तोर शिजलें काय ना, जालें तें सुंगटांचें हुमण रेडी। इसवणाची पोस्तां घेतल्या ती फ्राय करता। आतां ताका पयलीं मीठ लावन घेवपाक जाय। मीठ लावन ते अर्दे वर सायडीक दवरूंक जाय, मागीर ती बरी धुवन घेवपाक जाय। आतां ताका तळची मिरसांग लावपाक जाय। तळची मिरसांग आमी वांटून दवरता, पूण तुमकां दाखोवपाक लागून ही काडल्या हांवें ती आतां मिरसांग। ही मिरसांग आमी वांटून दवरलेली। मीठ ताका सगळें पयलींच घालता, ताका आनी मागीर कांय लावपाचें ना, ती डायरेक्ट ती पोस्तांक ती मिरसांग लावपाची। आतां ती अशी एका एका पोस्ताक अशी लावन घेवपाक जाय। अशी ल्हान जातकूच ती सेपरेट सेपरेट काडून दवरपाक जाय, कित्याक फ्रिजान दवरल्यार एकीच कडेन दवरल्यार ती घट जाता। आपल्याक केन्ना जाय तेन्ना काडून भाजपाची। गॅसीर कायल दवरून 4 चमचे तेल घालपाक जाय। आतां 2च पोस्तां भाजता, ताका 2च पोस्ताक रवो लावन घेता, बाकीची फ्रिजान काडून दवरले। आतां ती एक एक करून तव्यार घालता आनी मागीर तेजेर वयल्यान इल्लेशेंच परत तेल घालपाक जाय। 5-6 मिनटां जातकूच दुसरे सायडीक परतून घेवपाक जाय। अशी ती भाजून घेवंक जाय, चडूय ती चरचरीत करूंक जायना। तुमकां तर नुस्त्याचे थाळीचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।